वादग्रस्त जमीन रुपांतरण कायदो 39A विरोध करपाक लोक एकठांय आयले खरे, पूण मदींच राजकारण आयिल्ल्यान 39A थंयच उरलो आनी आंदोलकां मदीं फूट पडून एकमेकां बरोबर झगडपाक ते लागले. सगळे समाज वावुरपी आनी काँग्रेसीचो एक गट तयार झालो आनी दुसरो आरजीचो गट जावन केस्तांव बरेच पेटले. ह्या आंदोलनांत आमदाराचें कितें काम, तांच्यांनी विधानसभेंत झगडपाचें अशें भाशण समाज वावुरपी शंकर पोळजीन केलें. थंयसर व्हडा संख्येन हाजीर असपी आरजेपीच्या कार्यकर्त्यांनी उज्जो उज्जो अश्यो घोशणा दीत पोळजीचे भाशणांक आडखळ हाडपाचो यत्न केलो. देखून वातावरण बरेंच पेटलें आनी शंकर पोळजी आनी आरजीचे कार्यकर्ते भिडले. ते उपरांत पोळजीक काँग्रेस पक्षाचो आनी हेर समाज वावुरपींचो तेंको मेळ्ळो आनी दोन गट जावन आंदोलनांत उबी फूट पडली. उपरांत आयोजक आनी आमदार विरेश बोरकारान वातावरण नियंत्रणांत हाडलें. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकर.